म्हजें नांव केनेडी अफोन्सो, प्रेसिडेंट ऑफ ग्लोबल रोमी लिपी अभियान. काल ओपिनियन पोल डे आजच्या दिसाक सोसायटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 हांणी आमकां ही आमची संस्थेक अप्रुवल दिलें. ही नवी संस्था घडोवन हाडपाक हाचे मेन हेतू म्हणल्यार गरज आसा रोमी लिपीची चळवळ तर फुडें वयतली जाल्यार सगळी संस्था सगळे लोकांक गोंयचे आनीक हेर कोंकण बेल्टाचे दुसऱ्यो लिपयो आसा, दुसरी एसोसिएशन्स आहा, तांकां सगळ्यांक एकठांय घेवन फुडें वचपाची. कारण म्हणल्यार हो नाका तो नाका म्हणल्यार जावचें ना. हें एसोसिएशन नाका, तो ग्रूप नाका, हें चलपाचें ना. कित्याक हेकाच लागून ही 36 वर्सां ही चळवळ रोमी लिपीक अजून मान्यताय मेळोंक ना. रोमी लिपीक तर मान्यताय मेळटली, सगळ्यांक एकठांय करची गरज. कित्याक देवनागरीचे वापर करपी फकत 12%, उरल्यार ते 87% रोमी, कन्नडा, मल्याळम आनीक पेर्सो अरबीक. गरज आसा, हो जावन आसा एक फोर्स, मेजॉरिटी, पूण तांकां एकठांय करची गरज आसा. देवनागरीचे 12% आसा, पूण ते 12% तेमी सगळे मॅनिप्युलेट केला आनी ते आयज कोंकणी भाशेचेर एके भाशेन राज चलयता 12% आसून. कशें? कित्याक हेंचो एक वट ना, ताका लागून ताचो फायदो काडटा. तेंच्यांनी देवनागरीवाल्यांनी 1939 वर्साक कोंकणी परिशद म्हूण घडोवन हाडली. कितें करपाक? 4 लिपयो काबार करपाक तांचो हेतू. जेन्ना आमी ह्यो स्टडी केली तेन्ना आमकां कळोन आयलें की गरज आसा हे सगळे लिपयांक एकठांय करपाची. कोंकणीचें जैत इन ऑल इट्स रिच डायवर्सिटी हें तर सांबाळटलो जाल्यार सगळ्यांक एकठांय करची गरज आसा. ताकाच लागून आमी मँगलोर गेल्ले, पाबेरीक गेजारीक मेवलेले आनीक ताचो आमकां बरो सहकार मेळ्ळो. आनीक 2-3 मिटींग जाले उपरांत आमी एक निर्णय घेतलेलो, सगळ्यो लिपयांक आनी तांची एसोसिएशन जी आसा कोणाक भायर नासतना एक व्हडली महासभा गोंयांत करूंक आमची गोंयची असेंब्ली जावच्या आदीं हो थाराव घेवन आमी गोंया आयलेले. जेन्ना आमी गोंया आयले, आमचेच ग्रुपांतले ग्लोबल कोंकणी फोरमांतले थोडे वांगडी जे तेंचे पर्सनल कितें आसलें तेंचे कडेन चोळी एसोसिएशना कडेन कोंतरसाणपणां, ताका लागून तेणी म्हणलां जेन्ना आमी इन्विटेशन धाडून करी तेन्ना प्लॅनिंग करताले तेन्ना म्हणलें नाका, हेका आपय नाका, तेका आपय नाका, ही कोण ही संस्थांक आमी आपोवच्यो न्हू, ते एका मनशाक आमी आपोवच्यो न्हू. असलें घेवन रोमी लिपीची चळवळ फुडें वचची ना. आमकां कळलें ते हिंगाच मोडटली ती. जे मेरेन सगळे गोंयकार सगळ्यो रोमी लिपीच्यो जावं दुसऱ्यो लिपीच्यो संस्था एकठांय जायना ते मेरेन हे चळवळीक फुडार ना. ताकाच लागून आमी चिंतलें एक नवो ग्रूप, कित्याक हे आमकां फुडें वचोंक पाठिंबो दिना जाल्यात. ताका लागून आमी एक नवो ग्रूप तो आतां अप्रूव जाला अंडर सोसायटीज एक्ट. आनीक ही चळवळ आमी आनीक नेटान आनीक सगळे गोंयकारांक घेवन ही चळवळ आमी सगळे मास मुवमेंट करूंक येवजिलां. आनीक सगळ्यांक हो नाका तो नाका चलपाचें ना. लोक जाय, सगळी संस्था जाय, दुसऱ्यो लिपयो जाय आनीक पॉलिटिशियनूय जाय. कित्याक हो इश्यू हावजान झगडोंक जाय. आमच्यांनी थिंगा वचून झगडूंक जायना. आमी कितें शेंपडी धाडायली म्हणटा जायना. वी हॅव टू टेक सपोर्ट ऑफ ऑल द MLAs फ्रॉम ऑल पार्टीज. 21 नंबर जावंक जाय बील पास जातलेले. तर सजमोंक जाय. बिश्टेंच चळवळ म्हणल्यार जायना. लोकांक फोटोवंक मोवता जाल्यार दुसरे भाशेन करूंक जाता, पण आमकां जें मोन ना लोकांक फोटोवपाचें. सारकें चळवळ चलू हे हावजान लेजिस्लेटरांनी हो अप्रोच चळोवंक जाय आनी गरज आहा तांकां एकठांय करपाची. ताकाच लागून आमी हे आमदार अशीं वयताले कित्याक तांकां एकठांय करपाक. कित्याक फाटले एसेंब्लीन फकत बाब क्रूज आमचो MLA वेलिंगचो उलयलो, ताका पाठिंबो दिवंक तितले सगळे उठोंक ना. पूण ही एसेंब्लीन आमी रावता. पूण म्हाका दिसता आतां गव्हर्मेंटान कितें 2 दिसांची एसेंब्ली दवरल्या
हे असेंब्लीक तो टायम मेवना फुडले असेंब्लीक जरूर घेर जातलें कित्याक ग्लोबल रोमी लिपी अभियान सगळे MLAंक एकठांय करतले आनीक एकवटान हें बील मांडटले हें तुमकां हांव खात्रेन सांगता. देव बरें करूं.